बोला बापा हांव तुका दिनासतना सगळ्यांक आमकां ह्या जाग्यार एकठांय केलेल्या बसत तुज्या मोगान तुज्या उल्याक आनी तुज्या ताळ्याक पयले सुवातेर वखून घेवं आनी तुजो ताळो आयकून तुजें उतर मानून घेवन तुवें ह्या जाग्यार आमकां हाडल्या म्हणून मोगला बापा हांव तुका दिनासता. तोरेकल्याच्या काळजान एक आवडो आहा तो ह्या वेळार मोगला बापा तुका उबारता. एक प्रश्न आहा, एक जायते प्रश्न आहा मोगला बापा ह्या वेळार सगळे तुका उबारता. कित्याक तुजे कडल्यान सगळी जाणवाय आमकां मेवता. हे जाणवाये पासत आमी तुका दिनवासता. तूं मोगान आमचे कडेन उलयताय, मोगान आमकां एक डिरेक्शन दिता, एक दिशा दाखयताय म्हणून मोगला बापा हांव तुका दिनवासता. ह्या वेळार वो वेळ आमी तुका सरेंडर करता, समर्पिता. आनी ह्या वेळार तुजो ताळो आयकूंक आमी आमचें काळजां मनां उगडीं करता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मागण्यान जेन्ना हांव देवाक विचारलें कितें आयज सगळीं जेन्ना एकठांयतले तेन्ना कितें आमी उलोवपाचें, तूं कितें तुका आमचे कडेन कितें उलोवंक जाय. तेन्ना पोतून पोतून देव मनान घालूंक लागलो तूं जाणय आपूण तुजो कितलो मोग करता आनी तुजोच न्हू सगल्यांचो दर एकल्याचो. कित्याक देवाचो मोग अहो न्ही की एकल्याक सुबेज दुसऱ्याक उणो. जितलो देव म्हजो मोग करता तितलो तुमचोय करता, तितलो हांगासर कोण ना तांचोय करता. आनी देवाची येवजण जावन आहा की सगल्यांक दर एकल्याक ती सोडवण मेवलेली. पयले सुवातेर सोडवण पातकांतल्यान. कित्याक जे मेरेन मनशाच्या जिवितान तें पातक आहलें आनी तो पातकी सैम आहलो ते मेरेन मनीस एक कैदी कहो जावन आहलो. सो पयले सुवातेर देवाक जाहल्लें की मनशान त्या पातकांतल्यान आनी पातकी सैमांतल्यान सुटका मेवलेली. तातूंतल्यान मनशाक सोडवण मेवलेली. आनी दुसरी जेन्ना चलती जिवितान कितें अडचण्यो येता, कसले त्रास येता, कोण आमचे आड येता, आमकां कसलें आमी खंयचे एरियान जरी तर भोवन चुकता पडटा, तातूंतल्यान सगल्यांतल्यान सोडवण मेळपाक ही देवाची येवजण. कित्याक आमी हांगासर एक उगडास धरून चलोंक जाय की आतां जेन्ना देव आमकां पळयता, आमी जाणी कोणें जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेतला, देव आमकां खंयचे नदरेन पळयता पळय तो. कित्याक देव आमकां पोरकीं कहीं पळयना, देव आमकां पळयता आपलीं भुरगीं कहीं. आतां फकत तीं भुरगीं देव आमकां ही नांवांचीं भुरगीं कहीं न्हू. कित्याक जायते फावटी आमी मनशाची टेंडन्सी जाता की आमी जायते फावटी म्हणटा न्हू कोण हें आपुरबायेचें हें म्हजें बाय कहें, हो म्हजो बाबा कहो म्हणटा न्हू. फेवरेट आमची भुरगीं सोडून म्हणटा हांव. जरी तर कोण आमकां आपुरबायेचो आहा, आमच्या सोयऱ्यांची कोण भुरगीं आहा जाल्यार आमकां चड तीं आपुरबायेचीं जाल्यार तांकां आमी म्हजेंच बाय कहें, म्हजोच बाबा कहो म्हणटा न्हू. पूण जेन्ना तांकां मे बी कसली गरज आसता तेन्ना मे बी तांकां गरजेन पावोवंक आमी चुकता जाय. कित्याक अगेन आमच्या सैमांतल्यान आमचे सेल्फीश इन्सेंटीव येता, ओ खोल्लें कितें जाता, मिसअंडरस्टँडींग जावन वयर सकयल जाता. एका टायमार आमी कोणाक भुरगीं आमचो बाय आमचो बाबा म्हणलेलीं तांकां लेगून आमी विसरता. पूण देवा कडल्यान हो संबंद आमचे मदें जो आहा, आमचे मदें आनी देवा मदें, तो बेश्टो नांवांचो न्हू, तो एकाच टायमाचो न्हू. तो एक पाट देवान आमकां सगल्यांक आपलीं भुरगीं म्हणून मानून घेतलीं, आपली पूत आपली धूव म्हणून मानून घेतलीं जाल्यार सदांच तो आमकां ते नदरेन पळयता की हें बाय म्हजें, हो बाबा म्हजो, हो पूत म्हजो, ही धूव म्हजी. आनी हाचो हेतू देवाचो मोग. देव दर एकल्याक आमकां एक मोगाचे नदरेन पळयता. ताजें काळीज आमचें सगळें मोगाचें काळीज.
आतां जोरी तर आमी चिंतलें खरो मोग जोरी पयलो खरो मोग एक कसलें मिसअंडरस्टँडींग नाहलेलो मोग कसलें सेल्फिशनस नाहलेलो मोग जाल्यार तोल्लो मोग देव आमचेर ओत्ता. देवाक जाय आमी तोल्लो मोग ताजे कडल्यान अणभवलेलो आनी ताज्या मोगान एक बरें जिवीत जियेलेलें ताका आमी जाय. बरें जिवीत म्हणल्यार एक जैतिवंत जिवीत कितेंय जावं तें पयले सुवातेर हांवें म्हणलां ते भाशेन त्या पातकाचेर आनी पातकी सोयंबाचेर जैत व्हरोन त्या बरेपणान जियेलेलें जिवीत तें पातकाचेर जैतिवंत जिवीत आनी दुसरें ह्या चालती जिवितान ज्यो अडचणी येता ताजेरूय जैतिवंत जिवीत जाय देवाक आमी जियेलेले कित्याक ताणें आपल्या मोगान तें आमचे पासत वतलां हें न्ही की इलें इलें दिता आख्खें बरें जिवीत सुबांपुणी जिवीत ताणें आमचे पासत जेजू क्रिस्ता वरवीं फावो केलां आनी आतां जी आमची भावार्थाची चाल जाता ती चाल जाता आमी देवा कडल्यान हें जें जिवीत ताणें आमचे पासत फावो केलां तें आमी कशें अणभवूंक पावतलें पळय तें कित्याक ताजो लिमीट आजून लेगून आमी पळोवंक ना. जें जिवीत देवा सांगाता इतलें बरें जावंक जाता तें दिसपट्टी आमी शिकता कित्याक ताचो लिमीट आमच्यांनी आजून पळोवंक लेगून जावंक ना. इतलें बरें जिवीत देवाक जाय आमी ह्या संवसारांत आसतना लेगून अणभवलेलें. मोन्ना उपरांत आमी स्वर्गार वेता तेन्ना ताजी सांगाता आसतलीं सासणांक ती एक तर बरी खबरूच पूण जे मेरेन ह्या संवसारात ह्या संवसारात जियेता ते मेरेनूय ताजें तें बरेंपण ह्या जिवितांत अणभवलेलें ताका जाय आमी तें अणभवलेलें ताची ती येवजण पूण तें आमी अणभवूंक पावता केन्ना पयले सुवातेर आमकांच डिस्कॉलिफाय करपाची सोडटा. आमी आमकांच डिस्कॉलिफाय करिना. डिस्कॉलिफाय कित्याक म्हणटा हांव कित्याक आमच्या मनान जाता की हें म्हाका फावो न्हू इतलें बरेंपण म्हाका फावो न्हू कित्याक जे भाशेन जिवीत हांवें जियेलां जीं कर्तुबां हांवें केल्यां तातूंतल्यान म्हाका दिसता की हें देवा कडल्यान बरेंपण म्हाका फावो न्हू. आनी जायत्या रिलीजनांनी ते कॉन्सेप्ट आहा कोण म्हणटा कर्मा कोण म्हणटा आनी कोण बरें केल्यार बरें मेळटलें वायट केल्यार वायट मेळटलें पूण बायबल म्हणटा जें कितें तुमी ओंपतात तातूंतल्यान तुका फळ मेळटलें. हांव हें म्हणूंक सोदिना की जोरी तर आमी कोणाक वचोन कोणाचें वायट कोत्ता ऑर वायट संगती बरोबर आसता ताचो परिणाम ऑफकोर्स मेळटलो पूण बरें केल्यारूय बरो परिणाम मेळटलो. पूण देवाच्या राज्यांत देव आमकां सांगता की जोरी तर आपले कडल्यान बेसांवां तुमी घेतलीं आपले कडल्यान बरेंपण तुमी अणभवतलीं जाल्यार ताचें मूळ तुमच्या कर्तुबाचेर ना तुमच्या कर्तुबाचेर ना की तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात सगळीं बरीं कामां करतल्यात गरजेवंतांक पावतल्यात तुमचे फॅमिलीक बरो राखतल्यात केन्ना वायट उलोवचीं नात केन्ना कोणाक गाय घालची नात केन्ना कोणाचें वायट चिंतची ना वायट करची ना तें पळोवन देवाक आमी मानवतलीं आनी ताजे उपरांत देव आमकां बेसांवांनी भरतलो हें आमचें चिंतप की आमी कशे भाशेन पळयता बरीं कामां करतलीं ताजे उपरांत आमी देवाक मानवतलीं आनी आमी जरी देवाक मानवल्या जाल्यार देवा कडल्यान आमकां बरेंपण मेळटलें. हो देवाचो सिस्टम केन्नाच नाहल्लो की आमी पयले सुवातेर बरीं कामां करतलीं मागीर तेका मानवलेलीं जातलीं ताचे उपरांत ताजें बरेंपण अणभवतलीं. जरी तर तो सिस्टम जाल्लो जाल्यार जेजूक मरपाची आनी गरज नाहल्ली न्हू कित्याक जेजू मेलो केन्ना आमी आमचें जिवीत बदलून
सारकी बोरींग जिवंक लागली न्ही तेन्ना, ऑर आमी आमचें जिवीत बदलूंक नाहल्लें ताचेकीन पयलीं जेजू आमचे पासत मेलो. जेजून आमकां सांगूंक ना की तूं पयलें तुजें जिवीत बदल, ताचे उपरांत आपूण तुजो सोडवणदार जातलो ना. जेजू जाणो आसलो की ताजे शिवाय आमच्यांनी आमचें जिवीत बदलूंक जायत ना. जरी तर आमी आमचें जिवीत बदलतले जाल्यार आमकां एक सोडवणदाराची गरज. कित्याक जरी तर तो सोडवणदार येवन आमचे पासत मरना जाल्यार ती पयली सुटका जी आमकां मेळोंक जाय आसली पातका वयर आनी पातके सैमा वयर, ती मेळोवची ना आसली आमकां. कित्याक तो पातकी सैमांतल्यान सोडवण दिवपाक जेजू एक निरअपराधी बोळी कही खुर्सार मरोंक गरज आसली. हातूंतल्यान तो बापाचो पयले सुवातेर आमकां मोग पळोवंक मेळटा की जरी तर बापान आपल्या पुताक पातक्यां बसत मरोंक धाडलो, आनी बायबल म्हणटा लेगून कोण आपल्या इश्टां पासत लेगून तरी मरत, आपल्याक कोण आपुरबायेची तांचे पासत लेगून कोण आपलो जीव दीत, कोण आपल्या देसा पासत जीव दीत. हें ऑफकोर्स बायबल म्हणिना, पूण आमी जायते फाटी पळोवंक जाता. आतां आमचे फ्रिडम फायटर आहा एग्जाम्पल, ते आपल्या देसा पासत मरतात. कोण आमीन आहा सोल्जर आहा ते आपल्या देसा पासत मरतात. जायते फाटी अशें जाता की कोण एक फॅमिलीचो मनीस दुयेंत आहा, तर एक पाय, एक माय, एक भाव, एक भयण आपले कुडीचो सांदो एक दितात न्हू, एक डोनेट कहो करतात की तो त्याग करतात आपल्या आपुरबायेच्या पासून. पूण पोरक्या मनशाक व्हडले त्याग जिवीत लेगून दिवप कोण करिना. पूण हातून देवाचो मोग आमकां दिसता की आमी पातकी हारली तेन्ना लेगून, आमी पातकान जियेतालीं तेन्ना लेगून देव आमचे पासत मेलो. आनी हें आमी उगडास धरून चलोंक जाय. कित्याक हाजेर जरी आमी उगडास धरिना न्हू, हो जरी आमी उगडास धरिना की जेजू आमचे पासत केन्ना मेला, की आमी पयलीं नितो जालीं, जिवीत सगळें बदललें आनी सगळीं बरीं मनशां जालीं, ताजे उपरांत जेजू मरण आमकां साल्वार करूंक ना. आमी पातकी हारलीं तेन्नाच जेजू आमचे पासत मेला, आनी ताज्या मरणांतल्यान आमकां त्या पातकाचेर अडचण्याचेर सुटका मेळल्या. तर तें रिलेशनशीप आहा तें आमी एके भशेन धरता की बरीं कामां बरीं कर्तुबां देवाक मानवलेलीं जाता, देवा कडल्यान बेसांव ना. एक्चुली तें पोत्तें की देवान आपले कृपेन आपलो मोग जेजू वरवीं पयले सुवातेर पातक्यां बसत उबलो, आनी ताज्या मोगाक पळोवन तें आमचें जिवीत बदलता. ताच्या मोगाक पळोवन तें आमचें जिवीत बदलता. जरी तर आयज आमी देवा कडल्यान खोल्ल्या बेसांवाची आशा धरता, खोल्ल्या बेसांव बसत प्रार्थना करता, जाल्यार आमी समजून घेवंक जाय की हें बेसांव जरी आमकां मेवतलें जाल्यार तें आमी कितलीं बरीं कामां केल्यां वा कितें वायट केलां ताचेर दवरलेलें ना. जेजू क्रिस्ता वरवीं ताजें जिवीत, ताची भलायकी, ताचें बरेंपण देवान आमचे पासत ऑलरेडी फावो केल्लें हातून. आनी ही सुटका पातकांतल्यान, अडचणांतल्यान, सगल्या वायटांतल्यान ती सुटका मेवता ती जेजू क्रिस्ता वरवीं मेवता. आनी जेजू क्रिस्तांव आहा जी कितें आमकां सुटका जाय, कित्यांतल्यानूय आमकां ती सुटका जाय. खंयसरूय आमी पडटा, खंयसर ओडचो ना, कसली ती सुटका जाय ती जेजू क्रिस्तांतल्यान आमकां मेवता. कित्याक जेजू क्रिस्त जावन आहा त्या खऱ्या देवाचो एके भशेन रूपकार. देव बाप आमकां दिसना, पूण दिसता तो आमकां जेजू. कित्याक दिसना त्या बापाचो रूपकार म्हणटा, बायबल म्हणटा दिसोन्या त्या बापाचो रूपकार जेजू जावन. जरी तर आमी बापाक वळखोंक जाय जाल्यार त्या बापाची खरी वळख आमकां मेवता
जेजू कडल्यान कित्याक जेजू जे मेरेन ह्या संवसारांत जियेलो ताणें दर एके वाटेन आपल्या बापाची खुशी केली आनी आपल्या बापाची खुशी कितें ती आमकां दाखयली कित्याक जेजू येवचे पयलीं लेगून लोकांचें मन अहें थारलें की आमी बरें केल्यार बरें मेवतलें, वायट केल्यार वायट मेवतलें. जरी तर आमकां दुयेंसांतल्यान सुटका जाय जाल्यार बरें जिवीत जिवंक जाय, प्रार्थना करूंक जाय, मागूंक जाय, रावंक जाय, सोंपेपणी मेवना हें मन हाडलें. पूण जेन्ना जेजू आयलो तेन्ना ती बापाचें काळीज कितें पळय तें ताणें आमकां दाखयलें. कित्याक जेन्ना जेजू आयलो आनी ताचे वरवीं बापाची जी मोहिमा ती दिसून येताली लोकांक, ती सोरभोंवती कोण आयकतले कोण पळयतलीं सगल्यांक ती अट्रॅक्ट करूंक लागली. आनी आमी जाणो जेजू जें कितें प्रवचन करतालो, जेजू कितें शिकयतालो तें आयकूंक कितलो हजारांनी लोक येतालो पळय तो. आनी तो कित्याक येतालो? तो लोक येतालो कित्याक जेजू हें प्रवचन करी नाहल्लो की जरी तर तुमी म्हजें आयकना जाल्यार तुमी इफेनान पावतलीं. जरी तर तुमी हांव सांगता तें परमणे जिवीत बदली ना जाल्यार तुमकां एमकण फावो जातलें. हें प्रवचन करी नाहल्लो. कितें जेजू जंयसर वेतालो थंयसर हजारांनी लोक कित्याक अट्रॅक्ट जातालो? कित्याक जेजू उद्देशी आमकां बापाचो मोग दिसतालो. आनी हाचे पयलीं लोक आशेतालो हो बापाचो मोग पळोवपाक. आनी देव बापूय आशेतालो केन्ना ही जी म्हजी रचना आहा ती ताका सुटका मेळटली. तर जेजू वरवीं दर एकलीं तो बापाचो मोग अणभवतालीं. आनी जेजू वरवीं जो बापाचो मोग दिसून येतालो, रिफ्लेक्ट जातालो, तो सगल्या लोकांक अट्रॅक्ट करतालो. कित्याक ती जाणो आसलीं जेन्ना आमी जेजूक पळयता, जेजूक आयकता, जेजूक लागीं वता तेन्ना आमकां बरेंपण मेळटलें. आनी जेजूंतल्यान बापाचें जें बरेंपण आहा तें सगल्याक पावतालें. जेजूंतल्यान बापाचें जें बरेंपण आहा तें सगल्याक पावतालें. आमच्यांनी कितें इमॅजीन करूंक जाता जाणा तूं? ओके, जायते पाटी आमी ती वुमन वीथ द इश्यू ऑफ ब्लड, वॉट इज द कोंकणी थिंग फॉर दॅट? रोगपाट जालेली वस्तरी. येस, रोगपाट जालेली वस्तरीची जे आमकां इन्सिडंट बायबल जे भाशेन एक्सप्लेन करता. तेन्नाच्या काळार हे मानतालेत की जरी तर कोणाकूय कोणाच्या कुडीक जरी गावे आहा, रोगत येता जाल्यार तांकां अनक्लीन कशें मानताले. कितें कशें? कोडाचें दुयेंस वा कोणाक कोडाचें सो तांकां अनक्लीन कशें मानताले आनी तांकां शाराचे भायर सेपरेट रावंक आदेश दिताले. कोणा लागीं मिक्स जावंक जायनासलें तांकां. जरी तर तांच्या कॉन्टेक्टान कोण येयलो जाल्यार तिवूय अनक्लीन जातालीं. आतां मार्कूच्या शुभवर्तमानान आनी हेर शुभवर्तमानांनी हे व्हडले एके वस्तरीची खबर आमकां सांगता. आनी तिका 12 वर्सांचें तें दुयेंस आसलें, रोगपाट. 12 वर्सां ती त्या दुयेंसांतल्यान वेताली. कांय होप नाहल्लो. बायबल आमकां सांगता कुशीन रावताली, सगळे पयशे काबार जाल्ले, दोतोरां कडल्यानूय कांय होप नाहल्लो. पूण जेजूची जेन्ना ती खबर आयकता तेन्ना तिका तो एक धीर मेवता की जरी तर हांव जेजूक हात लायत जाल्यार म्हाका पेकोणी मेवतली. हांव जरी तो जेजूक हात लायत जाल्यार म्हाका पेकोणी मेवतली. अहें तेणें केन्नाच कित्याक चिंतोंक ना काय की जरी तर हांव जेजूक हात लायत जाल्यार जेजूय मेवो जातलो. कित्याक तेन्ना लोक तें चिंतालो न्हू, जरी तर कोणाक दुयेंस आहा, कोड आहा जाल्यार तोय अनक्लीन जातलो.
तिच्या मनान अहें कित्याक केन्ना येवंक ना आसतलें की जरी तर हांव जेजूक घातलें जाल्यार जेजू मेव जातलो. हालेलुया. कित्याक ती जाण आसली तो जेजू जो आहा तो सादो मनीस ना. त्या जेजूंतल्यान तिणें देवाक पयलो. देव दिसोन आसलो पूण जेजू लोक जेन्ना जेजूक पळयतालो तेन्ना त्या जेजूंतल्यान तीं देवाक पळयतालीं. तो तांचो धीर आसलो, ताचेर तांणी भावाक दवरलो. आनी तशेंच जालें की जेन्ना तिणें वचोन जेजूक हात लायलो तेन्ना जेजू अनक्लीन जावचे सुवातेर बापा कडल्यान बापाचो मोग जेजू कडल्यान तिका मेवलो आनी त्या मोगांतल्यान जेजूक अनक्लीन जावचे सुवातेर ती क्लीन जाली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. हो जावन आहा बापाचो मोग. जाची की खडली सोडवण आमकां जाय ती बापा कडल्यान येता आनी बापाचो उपकार जावन आमचे मुखार आहा जेजू. आमचे मुखार आहा जेजू. हालेलुया. आनी ह्या जेजू वरवीं बायबल म्हणटा ह्या जेजू वरवीं देवान आमकां सगल्यांक आपले कडेन एक केल्या. हांव वाचता कोलोशियन्साचे चिटीन बरें म्हणटात. जायते फावटी हांव चिंता जाणें कित्याक आमकां जायते फावटी भुरगेपणारच्यान संवय ना बायबल ही वाचपाची. थोड्यांक आसता, म्हाका तर नाहली. केन्ना दोतोनीचो मातसो टेस्ट येता तेन्नाच वाचतालो हांव. कित्याक मागीर ती क्वेश्चनां आन्सर करची आसता. पूण जायते फावटी हांव चिंता कशी ती आमी संवय करूंक ना. कित्याक लागून करूंक ना. कित्याक हें जें आमी दिसता आमकां हें लिपोन ही जरी जाणवाय लिपोन आहा कशी दिसता न्हू की आयज आमी ती डिस्कवर करता ती एक्चुली बायबलान वाचूंक गेल्यार देवान इजी स्पश्टपणी बरयलेली आहा. फकत आमी ती वाचलेली जाल्यार. पूण हें जाता की जायते फावटी आमी वाचता पूण आमचे समजणे प्रमाणे ते आमकां जी जाणवाय ताच्या उतरान आहा ती जी खोलाय ताच्या उतरान आहा ती आमचे समजणे प्रमाणे आमकां समजूंक जायना. कित्याक जरी तर हांव वाचता जाल्यार कितलें इजी देवान बरयलेलें आहा. आपल्याचो प्लॅन कितें आसलो, आपल्याचें काळीज कितें आसलें पळय तें. ओके. हांव कोलोशियन्साचे चिटींतल्यान वाचता. ओके. पयले सुवातेर कोलोशियन्स 1:15 म्हणटा दिसोन आसलेल्या देवाचो जेजू खरो जिवो रुपकार रोचना मोदलो तो मालगडो. दिसोन आसलेल्या देवाचो जेजू खरो जिवो रुपकार. जरी तर आमच्या मनान प्रश्न आहा देवाची येवजण कितें, देवाचो नेचर कितें, देवाचो कॅरेक्टर कितें, जाल्यार आमच्यांनी जेजूक पळोवंक जाता. आनी हें लास्ट टायमूय आमी हाजेर नियाळ करतले. जरी तर आमी बापाक वळखूंक सोदता जाल्यार पयले सुवातेर ताच्या उतरांतल्यान आमकां ताची वळख मेळटा. जेन्ना आमी ताचें उतर बायबलांतल्यान वाचता त्या उतरांतल्यान ताची आमकां वळख मेळटा. जरी तर तो म्हणटा तुज्या जिवितांत दुयेंस आसा ताजेर देव बाप कितें म्हणटा ताच्या उतरांतल्यान मेळटा. आमचे फॅमिलीन कसली अडचण चलता ताचेर देव बाप कितें म्हणटा सगळें आमकां बायबलांतल्यान मेळटा. सो त्या उतरांतल्यान पयले सुवातेर बापाची वळख आमकां मेळटा. दुसरी वळख आमकां मेळटा जेजूक जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना. जेजून कितें केलें, जेजून कितें म्हणलें, जेजून कितें शिकयलें हें बापा कडल्यान येता 100%. पूण आमकां दीत धरूंक जाता. आनी जेजू कडल्यान आमकां ती बापाची वळख मेळटा. आयज लेगून जरी तर आमकां जाणून सांगता बापाची येवजण कितें आमी वचोन गॉस्पल वाचूंक जाता. आनी ह्याच सेम सिट्युएशनान जेजून कितें शिकयलें, ह्याच सेम सिट्युएशनान जेजून कितें केलें तातूंतल्यान ती बापाची खरी वळख आमकां घेवंक जाता. कित्याक दिसोन आसलेल्या देवाचो जेजू खरो जिवो रुपकार. ओके. कोलोशियन्साचे चिटींतल्यान आमी वाचतलीं. पयले सुवातेर
वर्स 15 म्हणटा, दिसोन आसलेलो देवाचो जेजू खरो रूपकार. हें वर्स 15 म्हणटा. आनी मातशें फुडें वचून जरी आमी वाचलें जाल्यार देव म्हणटा, देव सोयंबाची सर्व संपूर्णाय ताच्या मनशा सोयंबांत आसची अशें देवाक बरें दिसलें. देव सोयंबाची सर्व संपूर्णाय. अगेन पयलें जें आमी वाचलां की दिसोन आसलेलो देवाचो खरो रूपकार जेजू जावन आसलो. आनी हें सपोर्ट करता, हो फुडलो वर्स सपोर्ट करता की देवाचो स्वयं जो आसलो तो जेजून ताच्या मनच्या स्वयंमात आसची. इंग्लिशीन वाचूं? आय थिंक आय ऑल्सो फायंड इट इजी. It says, for God in all his fullness was pleased to live in Christ. की देवाक हें मानवलें जालें की आपलो जो पूर्ण स्वयं आहा तो जेजू क्रिस्तान पुरो जावंक. कांय उणेंपण नाहल्लें की Jesus was 50% like God or 70% like God. Oh no. देवाचो सर्व स्वयं जेजू क्रिस्तान आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू क्रिस्तान आमकां पळोवंक मेळटा. पूण व्हडली कसली देवाक गरज पडली काय? मनीस जावं को मनशाचो स्वयं घेवन जेजू वरवीं मनीस जावं आपलें बरेंपण सांगूंक कसली गरज पडली काय? देवाक कितें गरज मनीस जावपाची? Okay, praise God. You said to save us. Why? When God could not save us, being God, why did he have to become? Praise God. Sorry? If he had not become man. Because he became man, we have sort of more proof. So he feels more relatable. Praise God. तूं म्हणटालें देवान जेन्ना संवसार रचलो तेन्ना सगळे रचनेचेर अधिकार दिलो तो मनशाक. तो आपले कडेन दवरूंक ना की मनशाक आपणें रचला खरो पूण सगळो अधिकार म्हज्या हातीन आहा. देवान मनशाक रचलो आनी सगळे रचनेचेर अधिकार दिलो मनशाच्या हातीन. तो मनीस आतां तो अधिकार चलोवंक जाल्लो देवाचे जाणवायेन, न्हय की आपले जाणवायेन. आपल्याक बरें दिसता ते भाशेन न्हू, पूण देवाच्या एकवटान देवा सांगाता एकचारान देवाचे जाणवायेन तो अधिकार चलोवंक जाल्लो. पूण जरी तर मनीस तोच अधिकार आपले खुशेन आनी कोणाक दिता जाल्यार देवान आनी तो आडावंक जायना. आमी म्हणटा देव is almighty, God is sovereign, God knows everything, God is in control of everything. That is true in one way. God is still almighty, God is still sovereign. But today, the authority is in man's hand. And from the beginning it was given on earth, संवसारार अधिकार देवान मनशाच्या हातीन दिल्लो. संवसार चलोवपाचो अधिकार मनशाच्या हातीन आहलो. कित्याक देवान जेन्ना आज्ञा दिल्ली वाडात चोडात, गो फोर्थ, मल्टिप्लाय, रिप्लेनिश, कोणाक म्हणलें? मनशाक म्हणलें. सो तो अधिकार आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी मनशाक दिल्ली. आतां मनीस तो अधिकार जरी तर सैतानाक दिता जाल्यार देवान थिंगा मोदें येवन म्हणोंक जायना हाल्लें की नाका दिनाका, तुज्यान तो दिवंक जायना. कित्याक मनीस आपले खुशेनूच दिता न्हू काडून. वय ना? प्रेज गॉड. पूण जरी तर आतां हो अधिकार मनशान आपलेच खुशेन सैतानाक दिला जाल्यार तो अधिकारूय पोत्तून कोणें घेवंक जाय? मनशान. तो अधिकारूय मनशान घेवंक. सिंपल एक्झाम्पल म्हणल्यार तो तुवें जरी म्हाका एक गिफ्ट दिलो, ओके, गिफ्ट दिलो तो कोणाचो जाता? म्हजो जाता न्हू. तुवें म्हाका एक गिफ्ट दिला, तो गिफ्ट जाता म्हजो.
तुवें म्हाका सांगूंक जाता तो गिफ्ट कहो उजार करचो कहो ना पळय तो जायना, कित्याक तो गिफ्ट कोणाचो? म्हजो. त्या गिफ्टाचेर अधिकार कोणाचो आहा? तुजो वो म्हजो? म्हजो. आतां जरी तर हांव तो गिफ्ट काडून आनी कोणाक दिवंक सोदतां, तुका मे बी तें मानचें ना, तें तुजे येवजणे प्रमाणे न्हू, पूण तुज्यान म्हाका आडांक जाता की तुवें तो गिफ्ट ताका दिवपा जायना ना न्हू. आतां जरी तर हांवें तो गिफ्ट प्रत्येकाक दिलो आनी तो गिफ्ट हांवें पोत्तून घेवपाक जाय, कित्याक तो गिफ्ट म्हाका एक्चुली म्हज्या म्हाका खूब फायद्याचो. तो गिफ्ट आतां हांवें पोत्तून घेवपाक जाय. म्हाज्या कितल्या फायद्याचो तो तूं जाणय. तुज्यान ताजे कडेन वचोन पोत्तून भावूंक जाता की तो गिफ्ट हांवें ताका दिल्लो, तुज्यान तो उजार करूंक जायना. ब्रदर म्हणटलो तूं कोण म्हाका सांगपाक, तो गिफ्ट म्हाका कोणें दिला? हांवें दिलो. सो जरी तो गिफ्ट पोत्तून घेवपाक जाय, कोणें घेवपाक जाय? हांवें घेवपाक जाय न्हू. तर सेम मनशाची गजाल आसली. देवान मनशाक अधिकार दिल्लो, पूण मनशान तो अधिकार सैतानाक दिलो. आतां सैताना कडल्यान तो अधिकार पोत्तून घेतलो जाल्यार कोणें घेवपाक जाय? देवान? मनशान. पूण मनशा कडेन ती ताकद ना जो सैतानाक अधिकार दिला तो पोत्तून घेवपाक. मनशा कडेन ती ताकद ना, कित्याक जेन्ना तो अधिकार मनशान सैतानाक दिलो तेन्ना मनीस सैतानाचो गुलाम जालो. गुलामान आपल्या मास्टरा कडल्यान अधिकार पोत्तून घेवंक जायना, कित्याक मनशा लागीं ती ताकदूच ना. तर हातून देव म्हणटा आपूण मनशाचें रूप घेतलो आनी आपूण मनशाचें रूप घेवन तो अधिकार पोत्तून मनशाक घेतलो, पोत्तून मनशाक घेतलो. ताचे पासत देवाक मनिसांचो पडलो. ताचे पासत देवाक मनशाचें रूप घेवंक पडलें. आनी हें देवान करूं ना की कितें हें आतां बेश्टी हांकां रोचली, रोचलेले कडेन फसलो हांव, त्रास म्हाका बेश्टे, रोचूंक नाहलेली जाल्यार बरी आहली, असलें ग्रंबल कहें करूंक ना देवान. जरी तर तो मनीस जावंक रेडी जालो तेन्ना तो जाणो आहलो की खंयच्याय जनरेशनान कोण जरी तो अधिकार सैतानाक दिता जाल्यार तो पोत्तून घेवपाक एकूच वाट आहली की आपल्याक मनीस जावचो पडटलो आनी तो अधिकार पोत्तून घेवचो पडटलो. आयज आमी जाणी कोणें देवाक जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतला, तर आयज तो जेजू क्रिस्ता वरवीं अधिकार पोत्तून आमकां मेळ्ळो. सैतानाचेर ताच्या सगळ्या कामाचेर तो अधिकार आयज आमकां मेळ्ळो. खंय बरें आमी तो पोत्तून घेवंक ना, आमचे कडेन ताकदूच नाहली. तो पोत्तून घेतला कोणें? देवान. पोत्तून घेतला देवान जेजू वरवीं. जेजू वरवीं पयले सुवातेर फकत तो अधिकार दिवंक न्हय. पळय, अधिकार कम्स फ्रॉम दॅट रिलेशनशीप विथ गॉड एंड मॅन हॅड. जरी तर अधिकार दिलो पूण अधिकार दितेल्या सांगाता तो एकवट ना जाल्यार मागीर सगळे प्रॉब्लेम जावंक शकता. कित्याक देवाची पयले सुवातेर येवजण कितें आहली की देव आपूण मनशाक अधिकार दितलो पूण तो अधिकार मनशान चलोवंक जाय आपले सांगाता. देवाची येवजण ही नाहली की ओके आपूण मनशाक आतां अधिकार दिता ताका जाय तें करूं न्ही. ना, देवाची येवजण आहली मनशान तो अधिकार आपले सांगाता चलोवपाचो. आयजूय तीच येवजण सेम आहा, ती येवजण बदलूंक ना. सो आयज जो डिफरन्स जाता तो अधिकार देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं पोत्तून चोडला आनी तो आमकां दिला. तो चलोवपाक आयज तुजे आनी म्हजे भितर पवित्र आत्मा दिला. तुजे आनी म्हजे भितर पवित्र आत्मा दिला आनी आपलो सैम आहा और तो सैम जो सर्व सैम जो म्हणटा जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां पळोवंक मेळटलो, तो सैम आमचे भितर घातला. तो सैम आमचे भितर घातला. सो आमचे भितर दोन बदल जाल्यात. एक तर आमचो आदलो जो सैम आहा, आदलो जो सैम आहलो पातकी सैम, तो जेन्ना जेजूक खुर्सार केलायलो ताच्या मन्ना वरवीं
आमी जी जेजूक सोडवणदार म्हूण मानून घेता ताच्या मन्ना वरवीं तो पातकी स्वयं आमचे भितरलो मेलो. आमचे भितर जो पातकी स्वयं आहलो तो जेजूक जेन्ना खुर्सार खेळायलो तेन्ना ताज्या मन्ना वरवीं तो आमचो पातकी स्वयंबूय मेलो. पूण जेजू थंयसर रावूंक ना, जेजू खुर्सारूच रावूंक ना. जेजून त्या खुर्साचेरूय जोयत व्हेलें आनी देवा बापान ताका पुनर्जिवन केलो. आनी जेजू जेन्ना पुनर्जिवन जालो तेन्ना ताज्या पुनर्जिवनपणान आमच्या स्वयंबाक एक नवें जिवीत मेळ्ळें. आमकां एक नवो स्वयं मेळ्ळो. दोन वस्तू पळयात. आमचो आदलो पातकी स्वयं जो आहलो तो जेजू क्रिस्ताच्या मन्ना वरवीं मरण केलो. पूण थंयसरूच काबार जावंक ना. जेजून त्या खुर्सार जोयत व्हेलें आनी तो पुनर्जिवन जालो. आनी ताका तो जेन्ना पुनर्जिवन जालो तेन्ना ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आयज आमकां एक नवें जिवीत मेळ्ळां. आमकां एक नवो स्वयं मेळ्ळो. जो स्वयं ज्या स्वयंमान आदल्या स्वयंमान आमकां सैतानाची गुलामां केल्लीं तो स्वयं मरोन देवान आमचे भितर आपलो स्वयं घातला. देवान आपलो स्वयं घातला. हालेलुया. थँक यू जीसस. आनी बायबल म्हणटा हें जें कोण मानून घेता तीं जावन आसा देवाचीं भुरगीं. तीं जावन आहा देवाचीं भुरगीं. आतां हाचेर आमी फुडलो जरी नियाळ केलो जाल्यार पयले सुवातेर जेजूक पळोवया. जेजू दिसोन आसलेल्या देवाचो उपकार. कित्याक देवाचो सर्व स्वयं जेजून आहलो. वय आतां आमी वाचलां कोलोशियन्स 1:15 आनी 1:19. पयले सुवातेर म्हणटा जेजू दिसोन आसलेल्या देवाचो उपकार. कित्याक जेजून देवाचो सगलो स्वयं आहलो. जेजून आहलो. आतां हाचो परिणाम कितें जाल्लो की जेजू जे मेरेन संवसारार आहलो जंयसर तो वेतालो जाका कोणाक तो हात लायतालो, जाचे कोणा लागीं तो उलयतालो, जाचे कोणा लागीं तो वेळ सारतालो तांच्या जिवितान देवाचो मोग ती अणभवतालीं. देवाचें बरेपण ती अणभवतालीं. हालेलुया. कोण जेजूक देव म्हणून मानून घेतालो तांकां सगल्याक तांच्या दुयेंसांतल्यान सुटका मेळटाली. जाचे कोणाचे सांगाता जेजू वचोन वेळ सांगतालो हो तांचे कडेन उलयतालो. हो जेजूची खबर कोण आयकतली लेगून आनी ताचेर कोण बावाज धरतालीं तांकां तें देवाचें बरेपण मेळटालें. जावं दुयेंसांतल्यान, जावं पिडेंतल्यान, जावं अडचण्यांतल्यान, जावं पोजेशन, ऑपरेशन, डिप्रेशन, एवरीथींग. की जेन्ना तीं जेजू कडेन येतालीं जेजू वरवीं तें देवाचें बरेपण तांकां फावो जातालें. तांच्या वायटांतल्यान जेजू वायट जायना आहलो पूण जेजूच्या बरेपणांतल्यान तीं बरीं जातालीं. हें इम्पॉर्टंट की जेजूच्या बरेपणांतल्यान. आनी जेजूचें बरेपण खंयच्यान देवाच्या बरेपणांतल्यान. कित्याक देव आनी बाप आनी पूत आनी त्या वेळार तांचे सांगाता पवित्र आत्मा आहलो. तो बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते जेजूच्या उपकारान जी आमकां पळोवपाक मेळटाली ती आख्खी ट्रिनिटी आमकां पळोवंक मेळटाली. तातूंतल्यान सगल्याक बरेपण मेळटालें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हाचेर बावात धरून जेन्ना कोण येतालो कितेंय ते मागताले तांकां तें मेळटालें. हालेलुया. कित्याक जेजू जावन आहलो बापाचो उपकार आनी जेजून बापाचो सगलो स्वयं आहलो. आतां तो स्वयं आयज आमचे भितर आहा. पूण आमचो बावार कितें जाता की देवान आमकां कितें करूंक जाय की आजुनूय आमी पळयता की देव सेपरेट आमी सेपरेट. देव सेपरेट आमी सेपरेट. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार आयज देव आनी आमी एक जाल्यात. जे भाशेन देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक आहले जे मेरेन जेजू संवसारार आहलो आनी त्या तिनाच्या एकवटाचो उपकार आमकां जेजू वरवीं
संवसारार पळोवंक मेवतालो ते भाशेन आयज बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे कडेन एक जाल्या, आमच्या आत्म्यान एक जाल्या. कित्याक आमचो आत्मो देवाच्या आत्म्यांक एक जाला आनी जेजूचो सैम, देवाचो सैम आमचे भितर आहा. देव स्वर्गार आहा खरो, तो ताणें जागो आपल्याचो सोडूंक ना. आनी जेजू बापा सांगता बापाच्या उजव्याक बसला तेवूय सारकें आहा. पूण ते एका जाग्याक अशें रेस्ट्रिक्टेड ना न्हू. बापाचो जो आत्मो आमच्या आत्म्या सांगता एक जाला आनी ताचो सैम आयज आमचे भितर आमच्या सैमान एक जाला. आमकां तो नवो सैम मेळ्ळा, एक जाला न्हू. पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या सांगता एक जाला आनी आमचो जो सैम आहा तो बदलला. कोणाचो सैम जावंक? देवाचो सैम जावंक. त्या सैमांतल्यान हाचे पासत, ह्या कारणा पासत देव म्हणटा ओ जेजू म्हणटा की तुमी आपल्याचो उपकार आतां सगल्या संवसाराक, आपल्याचो उपकार सगल्या संवसाराक. की देवाचें जें बरेपण आहा, देवाचें जें जिवीत आहा, देवा कडल्यान जी भलायकी येता ती आमचे कडल्यान सगल्यांक पावंक. सेम एज जीजस. जेजूक जरी आमी एक सेम वर्स म्हणटा, सेम चॅप्टर म्हणटा, जीजस वॉज द फर्स्ट बॉर्न, येस, बट फर्स्ट बॉर्न ऑफ द न्यू क्रिएशन. न्यू क्रिएशन इज ऑल ऑफ अस. आयज जरी आमकां नवो सैम मेवला, तो नवो सैम मेवला आमी जेजू क्रिस्ताचेर उपकार जाला. जे भाशेन जेजू बापाचो उपकार जालो, आयज तो उपकार खंयच्यान पळोवंक मेवता? आमचे कडल्यान, तुजे कडल्यान, म्हजे कडल्यान. पूण हें आमकां केन्ना पळोवंक मेवतलें? जेन्ना आमी मानून घेता पळय तेन्ना की आयज पयले सुवातेर बापाचो आत्मो आनी आमचो आत्मो एक जाला आनी ताचो सैम आमचे भितर आहा. आतां जंयसर देवाचो सैम आहा थंयसर कितें अनहोली आसूंक जाता? पूण जरी तर आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ केलो, आमच्या जिवितान थोड्यो वस्तू अनहोली आहात, वय वो ना? तर हें कशें जावंक जाता की एके वाटेन हांव म्हणटा की देवाचो आत्मो आनी आमचो आत्मो एक जाला, ताचो सैम आमचे भितर आहा. आनी जंयसर ताचो सैम आनी ताचो आत्मो आहा थंयसर कांयच म्हें आसूंक जायना, कांयच होली आसूंक जायना. पूण जरी तर आमी चिंतलें जाल्यार आमच्या जिवितान कितल्यो अनहोली वस्तू आहा. सो दोनूय कशें ट्रू जावंक जाता? सो एक खंयचें सारकें न्हू, एक खंयचें सारकें. सो खंयचें सारकें? आमच्या जिवितान अनहोली वस्तू आहा वो आमच्या जिवितांत देवाचो सैम आहा? दोन्ही बराबर आसूंक जाता? ओके, वोट घेवया. एक वोट म्हणटा जाता वो ना? दोन्ही वस्तू. ब्रदर म्हणटा जाता, तूं म्हणटा जायना. सो दोन्ही वस्तू बराबर आसूंक जायना. की एक तर आमचे भितर देवाचो सैम आहा ऑर आमच्या जिवितान कितें अनहोली वस्तू आहा. खंयची आतां अनहोली आहा ओ देवाचो सैम आहा? देवाचो सैम आहा. सो तुज्या जिवितान कांयच अनहोली ना. अरे दोन्ही कशें जावंक जाता? समटायम्स अनहोली, समटायम्स गॉड्स नेचर. केन्ना देवाचो सैम, केन्ना अनहोली वस्तू. सो ओके, आतां मिस्टेक जाता तेन्ना आमी अनहोली जाता, ताजे उपरांत मागीर रिपेंट करता तेन्ना परतून होली जाता. दोन्ही वस्तू कशी जावंक जाता? प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. हें जावंक जाता कित्याक आमकां देवान जेन्ना रचलें तेन्ना 3 भागांनी रचलें. एक आत्मो, एक मन आनी एक कूड. 3 भाग. आत्मो,
मन आनी कूड. देवाचो जो सैम आहा तो आमच्या आत्म्यान आहा. देवाचो जो आत्मो आहा तो आमच्या आत्म्या सांगाता एक जाला. देवाचें जें जिवीत आहा तें आमच्या आत्म्यान आहा. ताचें बरेंपण आमच्या आत्म्यान आहा. ओके, सो देवाचें सगळें जिवीत आमच्या आत्म्यान आहा. प्रेज गॉड. पूण तें आसतनाय आमी चुकता कित्याक आमचें मन आमच्या आत्म्यान जें ट्रू आहा ताका अग्री जायना. सो दोनी आसूंक जाता. अहें न्ही की केन्ना आमी अनहोली कामां करता तेन्ना हो सैम आनी देवाचो ना, ऑर आमी अनहोली जाल्या ना. आमच्या आत्म्यान आमकां देवान होली केल्या ती आमी आमच्या आत्म्यान सदांच होली. पूण प्रॉब्लम जाता जेन्ना आमचें मन आमच्या आत्म्या सांगाता अग्री जायना, आमच्या आत्म्याच्या अकॉर्डिंग चलना. कित्याक आमकां आमच्या आत्म्यान जेजू भाशेन आमचे अगेन्स्ट कोण येता, आमचे आड कोण येता तांकां बोगसुपाची ताकद आहा आमच्या आत्म्यान. पूण आमचें मन आमकां सांगता हें बोगसूंक जायना, तूं आयज बोगसूची फाल्यां पोत्तून तुजो फायदो घेतलो. आमचें मन सांगता. कित्याक ह्या वेळार आतां आमचें मन आमच्या आत्म्या सांगता अग्री जाय. हालेलुया. पूण हो जो आतां ह्या वेळार दोनीय ट्रू. अहें न्ही की इदर दीस ऑर दॅट. दोनीय ट्रू आहा. कित्याक दोन भाग आहा. देवाचो सैम, देवाचें बरेंपण, देवाचो अधिकार आमच्या आत्म्यान आहा. कित्याक आयज आमचो आत्मो देवाच्या आत्म्या सांगाता एक जाला आनी तो आत्मो जेजू भाशेन जाला. जेजून जो सैम आसलो देवाचो तो सेम सैम आमच्या आत्म्यान आहा. फकत तें आमचें मन जें आहा तें त्या आत्म्याक अग्री जावंक जाय. आमचें मन जें आहा तें आमच्या आत्म्याक अग्री जावंक जाय. कित्याक मनाक आतां दोन रियलिटी दिसता. एक तर ती आत्म्याची रियलिटी, दुसरी आमी कितें आयकता, आमी कितें पळयता, आमी कितें आमच्या एक्सपिरियन्सांतल्यान आमकां कितें समजणी मेळ्ळ्या ती रियलिटी. मन खंयसर अग्री जाता, खंयचे रियलिटीक अग्री जाता ताचे प्रमाणे आमकां आमच्या जिवितांत परिणाम पळोवंक जाता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो जो सैम आमचे भितर आहा आनी देवाचो पवित्र आत्मो जो आमच्या आत्म्या सांगाता फ्यूज जाला, एक जाला, एकवटान जो आहा ताचो परिणाम आमकां आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळटलो केन्ना जेन्ना आमचें मन हे रियलिटीक अग्री जातलें पळय तेन्ना. आनी हें सदांच जेजू हे भाशेन पळोवंक चल्लो. कित्याक एक्चुली फिजिकल वर्ल्डान जायतें कितें वायट जातालें, बरें जातालें, जायते जाण जेजूचे आड येताले, जायते कोश्टूय ताच्या जिवितान येताले. पूण तो सदांच पळोवन चलतालो की म्हजे भितर बापाचो सैम आहा, म्हजे भितर पवित्र आत्मा आहा. तातूंतल्यान ताची शक्ती हाडली सगळ्या अडचण्यांचेर, सगळ्या आडकोडीचेर जैत करपाक. कित्याक तो पळयतालो हातून बापाची येवजण कितें, हातून बाप कितें सांगता म्हाका करून. आनी हें आमी पळयलां जायते फावटी जेजू म्हणटा की हांव जें कितें करतां तें हांव जें बापाक करता तें पळयतां तेंच हांव करतां. जें बाप म्हाका उलोवंक सांगता तेंच हांव उलयतां. हातून जेजूचें मन अग्री जातालें पवित्र आत्म्या सांगता, बापाचे येवजणे सांगता. आयज तो पवित्र आत्मो आमचे भितर आहा. आयज आमचो सैम जावन आहा देवाचो सैम, पूण तो आमच्या आत्म्यान आहा. ताचें फळ आमकां पळोवंक मेळटा जेन्ना आमी आमचें मन त्या आत्म्याक अग्री करता, आत्म्या सांगाता अग्री करता पळय तेन्ना. जेन्ना आमी आमचें मन बदलता, आमकां त्या आत्म्याच्या लेन्सान पळोवपाक हो लेन्स, ह्या लेन्सान पळोवपाक की आमी आयज जेजू भाशेन, तेन्ना आमी पळयता की जेजू आमचे भितर आहा. जेजू सेपरेट ओ देव सेपरेट आनी आमी सेपरेट न्हू की ताजे कडल्यान आमकां कितें घेत रावंक जाय न्हू. जरी तर जेजू आमकां
आयज संवसाराक उजवाड जावंक आपयता जाल्यार तो उजवाड जावंक आपयता कित्याक तो खूद आमचे भितर आहा, ताचो सैम आमचे भितर आहा, ताचो आत्मो आमचे भितर आहा. आमचे वरवीं बापाचें जिवीत सगल्याक सांगपाक. जायते पाटी आमचो फोकस जाता बापाचें जिवीत आमकां ओडून घेवपाक. कितले पाटी आमी जेजूक पळयता की कितें बरेंपण हाडलें तें आपल्याक ओडून घेतालो तो. केन्ना ताणें म्हणोंक ना की आरे तुका आनी कितें प्रे करूं, म्हजें धोंपर दुखता तें म्हाका पडलां. ताचो फोकस आपल्याचेर नाहलो न्हू. तो आनी सेल्फीश मोटिवान केन्ना कांय करूंक ना. आमी जरी एक्चुली पळोवंक गेल्यार एक्चुली आमच्यांनी सांगूंक जाता की खंयसर गेली न्हू मातशें प्रीच करूंक लागली न्हू खूब अटेन्शन मेळोंक लागता. कोण कितें हाडून दितलो, कोण कितें कोदेल पासून कोण हालोवंक दिना एक पाट. हांव हिंगासरल्यान थिंगा बसोंक सोदता, राव ब्रदर तूं कित्याक कोत्ताय, हांव कोत्ता म्हणटा. सो तितलें सगळें अटेन्शन मेळोन आतां जरी तर म्हाका इतलें अटेन्शन मेळटा जाल्यार जेजूक कितलें मेळटलें आहलें आसतलें. 100% न्हू. लोक ताचे येवन पांयां पडटाले, एक्सपेन्सीव परफ्यूम हाडून ताचे पांय धुताले, आपल्या केंसांनी ताचे पांय धुताले. इतलें अटेन्शन मेळटा आसतनाय जेजू म्हणटा आय हॅव नॉट कम टू बी सर्वड बट टू सर्व अदर्स. प्रेज गॉड. सो जेजूचो पर्स्पेक्टीव सदांच आहलो बापाचें जिवीत आपले कडल्यान दुसऱ्यांक घेवप, आपले कडल्यान बापाचो मोग दुसऱ्यांक घेवप, न्ही की सगळ्यां कडल्यान मोग आपणें ओडून घेवप. आतां सेम कॅपेसिटी सेम नेचर आमचे भितर आहा. आमच्यांनी म्हणोंक जाता की बापाचो मोग आमचे कडल्यान दुसऱ्यांक पावोवप, न्हय की आमी बापाचो मोग सगळो ओडून घेवप. जावं हिलिंगाक, जावं आनी कित्याक पयशांक आनी अटेन्शनाक आनी फेम आनी सगळें ओडून घेवपाक न्हू. तो सैम आमच्या मोनाची टेंडन्सी ती जायत. कित्याक आमी जाणा मन पळोवंक गेल्यार कोणाक अटेन्शन मेळटा तें जाणा कितलें मागीर बरें मेळटा पळय तें. कोणाक फेम मेवली ताचो कितलो फायदो जाता तें मनाक आमच्या खबर आहा. पूण आमच्या आत्म्यान कॅपेसिटी आहा. देवाचें जें बरेंपण आहा तें आमचे कडल्यान दुसऱ्यांक. हालेलुया. आनी जेन्ना तें देवाचें जें बरेंपण आमचे कडल्यान दुसऱ्यांक फावो जाता तेन्ना तें बरेंपण थोडें आमकांय मेवता. प्रेज गॉड. हालेलुया. ही जावन आहा देवाची अजून. आनी हातुनूय मोग आमकां पळोवंक जाता. कित्याक हें जरी आयज जरी आमी आमचो आत्मो देवाच्या आत्म्या सांगाता एक जाला, ताचो सैम आमचे भितर आहा. तें जालां आमी तो जोडून घेतला म्हणून न्हू. तें जालां कित्याक देव खूद जेजूच्या रुपान मनीस कहो संवसारार आयलो, पातकांतल्यान सोडवण सोडूंक खुर्सार मेलो आनी पातोक नाहलेलो म्हणून पुनर्जीवन जालो. तेन्ना ती आख्खें ताजें जैत ताणें आयज आमकां दिलां. फकत आमी कितें केलां म्हणून की ह्या जेजूचेर बावात दवरला. ह्या जेजूक आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेतला. ताचे पासून आमी बरीं कामां केल्या, कोणाक हेल्प केला, 20-30 वर्सां सगल्याची सेवा केल्या, ताचे पासून न्हू. तें आमची क्वॉलिफिकेशनां कांयच न्ही. आमची क्वॉलिफिकेशनां कित्याक उपकारना. फकत आमचे कडल्यान देवाक जाय आमचो बाबार की हो जेजू देवा बापाचो उपकार जालो आनी मनशाच्या रुपान खुर्सार मेलो, पुनर्जीवन जालो. त्या जेजूचेर बावार दवरल्या ताचो आत्मो आमकां मेळटा. फकत एक जाय की जेजू आमचो सोडवणदार म्हणून आमी मानून घेवप. ज्या घडयेक आमी जेजूक आमचो सोडवणदार म्हणून मानून घेता तेन्ना इमिडिएटली तो आमच्या आत्म्यान बदल जाता. इमिडिएटली ताचो आत्मो आमच्या आत्म्यांक एकवटता. ताचो सैम आमचे भितर ताचो सैम आमचो सैम जाता. फकत आमी मानून घेतल्यार की जेजू आमचो सोडवणदार. हालेलुया. प्रेज गॉड.
हातून सुटका आहा. जेन्ना आमी हें समजून घेता आनी हें मानून घेता, तातूंतल्यान आमकां सुटका मेळटा. कित्याक आतां आमी पळयना की आमी एकसुरी, आमचे लागीं कांय जायना, आमी हेल्पलेस, आमी होपलेस. ना, आतां आमी पळयता आमकां स्वताक जेजूचे नदरेन. कित्याक जे भाशेन जेजू जालो तेच भाशेन आयज आमी जावंक जाता. Jesus was the firstborn, but we are also the children of God. We are also the children of God. With His Spirit, with His nature, called to imitate Christ. Just as Jesus lived on this earth and He gave out God's love. He became the channel for God's love and God's healing and God's goodness to flow to everybody. It's the same call for us. जेजू भाशेन जावं आयज आमकांय देवाचो उलो. कित्याक आमच्या आत्म्यान आमी जेजू सारके, मोनान कुडीन मे बी नो, 100% नो. आमी जेजू भाशेन ना दिसता, पूण आमच्या आत्म्यान आमी जेजू सारके 100%. हालेलुया. प्रेज गॉड. अच्छे नियाळ करूया. ओके, 5 मिनटां घेवया. जायत्यो वस्तू ह्यो आमच्या जिवितान आमी अजुनूय हा आसतल्यो. थोड्या वस्तूंनी आमी समजून घेतलां बाबा दॅट इज दी ओल्ड लायफ. हियर वी आर न्यू. दीस इज वॉट गॉड्स विल फॉर अस नाव. त्या वस्तूंनी आमी हें समजून घेतलां, पूण अजुनूय थोड्यो वस्तू हा आसतल्यो, थोड्यो एरिया ह्यो लायफान हा आसतल्यो जंयसर आमी वी स्ट्रगल. Let's reflect on those areas. Close your eyes. Okay? Think about those areas and say, God, I need your help. Simple prayer. God, I need your help. And that's all he's saying. That's all he's asking. If you only say, God, I need your help, to focus, देवाक म्हण, देवा, please help me. God, please help me. Guaranteed, he will help. Guaranteed. All you have to do is ask, God, I need your help. Please help me. He will send help in ways that we have not even imagined. He will speak to you through people that you have not even imagined. Lord, I thank you that you have heard our prayers. As you always hear our prayers, you are always waiting for us to simply hear you, because you're always speaking to us. You're ever ready to help us. Lord, we thank you. Now, when we have asked for your help, we can be confident that you will help us. Thank you, Father, for this kindness, for this love, and for this grace. In Jesus' name, amen. Praise God. Thank you, Jesus.